जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. फुडाऱ्यांनी रायाक म्हळें, ह्या मनशाक जिविशीं मारूंक जाय, कित्याक तो ह्या शहरांत उरलेल्या सैनिकांक आनी सगल्या लोकांक हीं उतरां सांगून तांचें धैर्य चुकयता. परजेचें बरेपण ताका नाका, तांचो नाश जायजय. जेदेकिया रायान म्हळें, पळया, तो तुमच्या हातांत आसा, कित्याक रायान तुमचे विरोध कांयच करूंक जायना. तेन्ना तांणी जेरेमियाक धरलो आनी रायाच्या पुता मालकियाचे बांयत ताका दोरयांनी देंवयलो. ही बांय पाऱ्याघराच्या आंगणांत आसली. बांयत उदक नातलें, चिखल मात्र आसलो. जेरेमिया चिखलांत रोमलो. आनी एबेद मेलेकान रावलेरांतलो भायर येवन रायाक सांगलें, म्हज्या धनया राया, ह्या मनशांनी जेरेमिया प्रवाद्याक खरेंच वायट केलें. तांणी ताका बांयत उडयलो. तो थंय भुकेन मरतलो, कित्याक शहरांत आनीक खाण ना. तेन्ना रायान कुशींत एबेद मेलेकाक आज्ञा दिली, हांगाच्या तेगा मनशांक तुजे सवे व्हर आनी जेरेमिया मरचे आदीं ताका बांयतलो वयर काड. देवाचे उतार हें. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. तर आमचेच विशांत कितें म्हणचें? एक कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता, आमचे वयले पातकाचें वजन आमी काडून उडया. आमकां रेवड घाल्ल्या पातका तावन सुटोवन आमी धांवूंक धरलेली वाट थिरासाणेन धांवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसोया, तोच आमच्या भावार्थाचो अरंब आनी शेवट. आपणाक लाभोवंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखिनासतना कुर्साचें मरण मरूंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या शिंवासनाच्या उजव्याक बसला. खोट्या मनशान तावन कितें सकड ताका सोसूंक पडलें हे विशयांत तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्हय. पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचें रगत वाळटा पर्यान झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. देवाचे उतार हें. सां लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आशेत? एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यान म्हाका जिवान जीव ना. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंतात वे? समाधान न्हय, हांव तुमकां सांगतां, तुमचे मदें वेगळासार घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडा एकच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशे वांटे जाताले, तेग दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावताले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय धुवेचेर आनी धूव आवयचेर, मांय सुनेचेर आनी सून मांयचेर आड रावताली. देवाचे उतार हें.